कोरगांवचो मनीष गवंडी हो दाते 12 वर्सां सावन चित्रां काडटात. व्हड व्हड नेत्यांची चित्रां ताणें काडल्यात. सातवेक आसतनाच्यान ताणें वेगवेगळीं चित्रां काडपाक सुरवात केला. ताका हें मार्गदर्शन शिक्षकां कडल्यान मेळ्ळां अशें मनीशान सांगलें. तशेंच सौरभ जोशी हांची चित्रकला पळोवन तो शिकलो अशेंय ताचें म्हणलें. ताचे ह्या चित्रकलेक घराब्यांचोय तेंको आसा आनी ह्यान फुडें ही कला कायम दवरपाची ताची उमेद आसा अशें ताच्या घराब्यांचें म्हणणें. मनीष गवंडेची लोक आतां तुस्त करपाक लागल्यात. म्हाजी आवड चवथेन आसतनासून म्हाजे कडे ही कला येयली. म्हाजो एक चवथेन सर आसलो, तो तेचे पळोवन मागीर म्हाका आनीक मार्गदर्शन मेळ्ळें. युट्यूबार पळोवन शिकलें. डॅडीन म्हाका सगळें जायते हाडून दिले, म्हणजे पेन्सील आनी कलर बीन हाडून दिले. आनी मम्मी सद्दां म्हाका सपोर्ट करता, रोंग जालें म्हणटा ती सारको जातलो म्हणून. ती चित्र काढले कनी व्हेरी गुड बीन म्हणत असते.